आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची शांती तुमचे सवे आसूं. साध्या काळाचो 17वो हप्तो, मंगळार, जुलयाची 30 तारीख 2024. आयची मिसाची वाचपां आतां आमी आयकुया. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. देखून तांकां हें उतर सांग. म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां दीस आनी रात थांबनासतना वाळू, कित्याक म्हजे पर्देचे अंकवार धुवेचेर एक व्हड विघ्न आयला. तिका एक मारेकर घाय जाला. शेतांत हांव वचन जाल्यार तलवारीन मेल्ले मनीस थंय पडलेले आसात. शहरांत हांव वचन जाल्यार लोक थंय भुकेन वळवळटा. प्रवादी आनी याजक पर्या आपूण कितें करतात तें कळीत नासता गांवांत भोंवतात. तुवें जुदाक सारकोच पयस केलाय काय? तुज्या आत्म्याक सियोनाचो कांटोळो येता काय? तुवें आमकां कित्याक इतलो व्हड मार दिलोय आनी आमी बरी जावचो भरवोसो ना जायसो केलोय. आमी शांती आशेताव, पूण बरें कांयच येना. बरी जावचो वेळ आशेताव, पूण येता तरतरो. सर्वेस्परा, आमचे खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजांचे गुन्यांव आमी वळखून घेताव. कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केले. तुज्या नांवा खातीर आमकां सांडिनाका. तुजे महिमेच्या सिंहासनाक अपमान करिनाका. तुवें आमचे कडेन केल्ल्या कराराचो उगडास कर, तो मोडिनाका. राष्ट्रांच्या मुर्ती मदली खंयची पावस धाडूंक शकता? वा मळब आपशेंच पावसा शिंवर घालूंक शकता? सर्वेस्परा, आमच्या देवा, तूं एकलोच हें करताय न्हय. आमी तुजेर विश्वास दवरताव, कित्याक तूं एकलोच हें सगळें करताय. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. कीर्तन. श्लोक. तुज्या नांवांचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार थापिनाका. वेगी तुजी कनवळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे आसाव. श्लोक. तुज्या नांवांचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणदारा. तुज्या नांवांचे व्हडविके पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवांक सरी जावन आमची पातकां बोगस आनी आमकां निवार. श्लोक. तुज्या नांवांचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. कैद्यांचे रुदान पावूं तुजे मुखार. मरणाचे फर्मान जाल्यांक तुजे व्हडे पदवेन निवार. पूण आमी तुजी परजा, तुज्या सोरवाच्यो शेळयो सदांकाल तुजी स्तुती करतल्याव. आमचे संततेचे संततेक तुजी महत्कार्यां वर्णीत वेतल्याव. श्लोक. तुज्या नांवांचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. शुभ वर्तमान. भाग्यवंत माते वापरमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी लोकांक धाडतस जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताचे शीस ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेराची वोपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वोमता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी.
नेर ओंपलोलो दुस्मान देंवसार. लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुवतलेच देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशेंच घडटलें संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांत पातकाक वडतल्या सगळ्यांक आनी खोटेपण आदरतल्या समेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तवळ नित्यवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. देव बरो दीस दिव तुमकां. देवाचे आशिर्वाद.